साहेब आज तुमचो फिश डे आणि सकाळच्या टायमार फिश मास जावन आज तुम्ही दर्यान गेले आणि प्रे बाग केल्ल्या तो कितें सांगचे दिसता तुमकां? आयज आमचे आगशी ह्या गांवांत दांडी वाड्यार जो आमचो खारवेचो वाडो आसा, खारवी भाव आमी सगळे नुस्तें मारपी. आयज आमची सांपेद्रूची आनी सांपावलूची परब जालेली आसा आनी आमी खुशालकायेन आनी उमेदीन ती सेलिब्रेट केल्ली आसा. आमच्या सेंट पिटर चॅपल आवर लेडी ऑफ ग्लोरिया चॅपल आसा, तितून आयज आमचो पादविगार फादर विन्सेंट लेयतांव पॅरिश प्रिस्ट आमचो आगचीचो आनी तसोच फादर जोसेफ सालेमांव हे मिसाक येयल्ले आनी मीस तांणी भेटयलेले आसात दोगांयनूय. आनीक आयज 29 जून म्हणल्यार सांपेद्रूचो दीस. आयज आमी खुशालकायेन ही परब भेटयलेली आसा. हांव सगल्यांक आमच्या दांडी वाड्यांतल्या सगळ्या खारवी भावांच्या वाड्यांतल्या आनी आमच्या दुसऱ्या गांवांत जे आमचे आसात, लंडन शारांत गेलेले आसात, पॅरिसाक आसात आनी दुसऱ्या गांवांत आसात, तांकां सगल्यांक सांपेद्रूची आनी सांपावलीची खुशाल बरी परब तांकां आवडेता. आनी ह्या खुशालकायेच्या दिसाक आमी सदांच ही परंपरा जी आसा आमची ट्रेडिशनल आसा, जे आमच्या जाणट्यांनी ही परब सांपेद्रूची सदांच तांणी करीत येयलेले आसले. आनी आतां आमी जे आमचे जाणटे भाव जायते जाणना आमी भुरगे हे सगळे वाड्यांतले एकठांय जातात आनी सांपेद्रूची आनी सांपावलूची परब आमी मनयतात. जे आमचे सांपेद्रूची चॅपल आसा दांडी वाड्यार, थिंगच्यान आमी हे सांपेद्रूक घेवन उर्सांव काडून आख्खो सगळो लोक मिसाक येता ते सगळो लोक आमच्या बरोबर ह्या रस्त्या वयल्यान चलोन जो जुवारी ब्रिज जो आसा सकयल थिंगा एक फेरीबोट असतात, ते फेरीबोटीर घेवन आमी सांपेद्रूक घेवन हे आमच्या जे आमी नुस्त्याक मारतात 3 आरे आसात, 3 आरे म्हणटात, फिशींग स्टेक्स ताका म्हणटात. ते आरींचेर वचोन आमचो पाद्री भाव आसता, तांकां घेवन आमी सरभोंवती दर्यान वचोन तेजेर आमी पादविगार ब्लेसींग घालता. ते आमकां ब्लेसींग सांपेद्रूचें ब्लेसींग अशें घालून आमकां आमच्या दर्यांत पिकावूड्स खूब नुस्त्याची वाडटा. आनी आमी सगळीं खुशाल आयज हे 3 आरे आसात. 3 आरेंचेर म्हळ्यार एक पयली आमची हायली आर म्हणटात, दुसरी आमी मोदली आर म्हणटात आनी तिसरी आमची कोडयेवयली आर अशी म्हणटात. आनी हे आमचें पयलेच सावन ही परंपरा जालेली आसात की आमी पादविगाराक घेवन हे आमच्या आरींचेर बेसांव घालून परत आमी फेरीबोट घेवन हे जुवारी ब्रिजार पावतात, सकयल पावतात आनी परत आमी पुरसांव घेवन सांपेद्रूक घेवन आमच्या कपेलांत परत वेतात. हांव परत आनीक फावट आमच्या सगळ्या गांवच्या लोकांक, खारवी भावांक जे आमच्या गांवांत आसात आनी दुसऱ्या गांवांत जे आमचे लंडन शारांत आसात, जे आमचे पॅरिसाक आसात आनी तांकां हांव खुशाल बरयत आनीक फावट परबी तांकां आवडेता. आनी ह्या दर्यांत जे आमचे दर्यो आसात, रिवर आसात, जुवारी रिवर, आमच्या वाड्यांत तरेतरेचें नुस्त्याक आमकां मेवता. डिफरंट वेरायटी नुस्त्याक आमकां दिश्टी पडटा आनी तें मेवता. नुस्त्याक म्हणल्यार पयलीं आमकां दोडयारे हे दर्यांत आसात मेळटात, गोबरी आमकां मेवतात, चोणाके म्हणटात, गूर म्हणटात ते मेवतात, पांपलिटां मेवतात, आमची सुंगटां मेवतात, व्हायट प्रॉन्स, टायगर प्रॉन्स जे आमी वागये म्हणटात, वागडी मेवतात, मुड्ड्योचे मेवतात, येल्ले मेवतात, खांफ्यो मेवतात, जावं लेपो मेवतात आनी जायते तरेचे. आनीक आमकां सांगपाची म्हणल्यार सगल्यांक आमकां सांगपाची म्हणल्यार कुल्ल्यो हे जे क्रॅब्स, हे क्रॅब्स आमच्या दर्यांत मेवतात ते आनी खंयच मेळपाक ना. म्हाका दिसता हे आमच्या जुवारी रिवरांत जे मेळटात ती आमकां सारकी टेस्टी. आमकां जेन्ना कुल्ली आमकां मेळ्ळी, क्रॅब्स मेळ्ळे म्हणटच आमी खातात तेन्ना ते कुल्लेक लाक आसता म्हणटे रेडीश आसता तितून. आमी कोणाकूय दान, कोणाकूय आमी कुल्ली दिली म्हणटच, खंयच्याय मनशाक ती दिली म्हणटच अरे इतली टेस्टी आमी केन्ना डेलिशियस इतली क्रॅब्स आमी केन्ना खावूंक ना. परत आमकां केन्ना हितून दिवशी, परत आमकां दी. जेन्ना जेन्ना आमकां मेळटा तेन्ना आमी जायत्या जाणांक, जावं व्हडल्या मिनिस्टरांक, जावं व्हडल्या आमच्या मनशांक, जावं आमचे फॅमिलीक, जावं आमचे फ्रेंड्स आसात जे भायर सावन येतात, दुसरे आसात, तांकां आमी हे कुल्ले दितात आनी खरेंच ते खुशाल जातात.
असली आमकां केन्नाच खंयच्या दर्यांत मेळना म्हणना, पूण ह्या दर्यांत चडशी आमकां 365 days आमकां नुस्त्याक मेवता, ही कुल्ली मेवता. आनी इतले आमकां ह्या दर्यांत इतली पिकावळ आसात. आनीकूय आमकां तिसरे मेवतात, शेल्स. आनीक आमी म्हणटात जे सुते, हेवूय आमच्या गांवांत मेवतात. आनी जायतो लोक हिंगा तिसरे काडूंक येतात, सुते काडूंक येतात, खुबे काडूंक येतात. असले हे व्हेरायटी ह्या आमच्या ह्या दर्यांत मेवतात. आमकां हांव सजमतां जो सांपेद्रू आमच्या गांवांत आसा, सांपेद्रू हें सदांच ही परंपरा, हें नुस्त्याक सदांच आमकां मेळटलें म्हूण ही आमकां आशा आसा. आनीक हांव जी आमकां फेरीबोट दितात, जी गव्हर्मेंट दिता, कितले त्रास जाले जाल्यार गव्हर्मेंट आमकां फेरीबोट एवेलेबल करता. हांव जे कन्सर्न मिनिस्टर आसात, जे आमचे PWDचे मिनिस्टर, R&Dचे मिनिस्टर, आमचे दिगंबर कामत आसा, ताका थँक्यू म्हणटा. आनी चीफ मिनिस्टर आसा, कित्याक आमकां कितें तेणें मागलें जाल्यार, कसली डिफिकल्टी आसले जाल्यार चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंत आमकां केन्ना ना म्हणना. हांव चीफ मिनिस्टराक आनी आमच्या दिगंबर साहेबाक काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. कित्याक तुमी ही आमकां फेरीबोट एवेलेबल तुमी सदांच करतात. गव्हर्मेंट आमचो सदांच आमकां ही फेरीबोट एवेलेबल करता म्हणून. तर फिशरमॅन कम्युनिटी या फेस्ताक रावता, तुमचो सेंट जावन आहा, पेट्रॉन सेंट. सो तयारीन तुमी कितें कितें करता? आमी जेन्ना ही फेस्ताची तयारी, आमचे सगळे वाड्या वयलो लोक, जे आमचे खारवी भाव आसात, भयणी आसात, जी आमचे 15 दिसां पयलीं ही तयारी त्यांची जालेली आसता. पयलां आसतलें तुवें कपेलाच्या फुडल्यान काय बरें आर्मुसांव हे सायडीक मारलेले आसात, काय बरें नेटयलेले आसात. आनी जायती आमची ही कमिटी जी आमची आसता, ती जायती त्रास काडून हे फेस्त आमी सोबयतात आनी मनयतात. खुबशे वर्सां तुमी हांगासर फीश मनयता. तुमचे आदले मेमरीज कितें आहा? आमचे आदी सावन ही पुर्वजांनी ही केलेली आसा फेस्ताची तयारी. जे ट्रेडिशनल आमचे कारवी भाव आसले ते करीत येयलेले आसात. आनी आमी जाणात जल्माक सावन आमी जेन्ना 8 वर्सांचे 10 वर्सांचे तेन्ना आमकां कळोन येतालें ही फेस्ताची कितें पळय. आमकां एक मेमरीज आसा म्हणल्यार जे आमच्या पयलीं हिंगा आमच्याच कपेला कडेन एक सायडीन एक हॉल आहलें आनी त्या हॉलांत सुवारी म्हूण जाताली, डान्स जातालो. आनी हे सगळे आमचे गांवचे लोक, ओन्ली गांवचेच लोक हे डान्साक आमी येताले. आतां ती आमची परंपरा ना, कित्याक आमचो लोक ना, सगलो लोक भायर गेलोलो आसा म्हूण आमकां ही खुबशी कमी जाता. कित्याक आमी दुसरे भायले लोक कोणीय नाहले, फकत आमचेच गांवचो लोक, कितलोसो लोक सगलो हिंगा एकठांय जातालो. आनी हे आमचे एकूच आनीक सांगपाचें म्हणल्यार जी आमची परंपरा आसली, हे ट्रेडिशनल सांपेद्रूची परब आमच्या गांवांत जाता, हे वाड्यार जाता, दांडी वाड्यार. आतां लंडनच्या शहरांत, UK शहरांत, जे स्विडन आसात आनी दुसरे गांवांत तिगा आसात, ते UK गांवांत हे आमचे भुरगे ट्रेडिशनल जे फिशरमॅन आसात, कारवी भाव आसात, तेणी आतां ही परब थिंगा सुरवात केलेली आसा. आनी व्हडले दोबाज्यान ही परब थिंगा ते करतात. आनी हांव तांकां सगळे आमचे सांपेद्रूचे जे मेंबर्स आसात, कारवी भाव आसात, आनी तांकां परत आनी सदांच ही परंपरा तेणी ह्या शारांत, UK शारांत तेणी दवरची. आनी हांव जाणा ते बरे भाशेन थिंगा ही परंपरा ही मिस करतात. सांपेद्रूकूय भायर काडून अशेंच ते पुरसांव काडटात आनी डान्सूय थिंगा करतात. थिंगा तेणी डान्स केलेलो आसा. हांव मागता तांकां सगल्यांक जे कमिटी आसात तांकां ही परंपरा तुमी सदांच थिंगाय चालू दवरची म्हणून. 10 वर्सां आदी 15 वर्सां आदी जे फीश मेळटाले क्वॉन्टिटी वायज, तशेंच आजुनूय मेळटा, खंय तरी मातशें कमीशें जाला. ह्या दर्यांत नुस्तें खूब आसा, मात्तोल्याकूय खूब आसा. आमचे कारवी भाव खूब कमी आसात. जेन्ना कारवी भाव सुबे जाल्यार नुस्त्याक सुबे जाता. आनी एक टेस्टी म्हणल्यार आनीक हे पावसाच्या दिसांनी तांबडे बाये मेवतात. तांबडे बाये व्हेरी टेस्टी. थोड्याच दिसांक ते मेवतात. ते पावसाच्या दिसान सुरवात जेन्ना पावस जाता तेन्ना ओसाड जाता, ते जमनींतल्यान ते बाये वयर येतात. लोक तेका बायेंत सारको रावतात. टेस्टी बाये. तुवें सोलांतलें आंबट केलें जाल्यार ते सारकें टेस्टी तुका दिसतात. सो जेन्ना तुमी फेस्त सेलिब्रेट करता, फेस्ताक जावपाक मातशें हें जाता, आपूण करतलो ह्या वर्सा फुडल्या वर्सा, अशें मातशें तुमच्या भितर हें जाता, कॉम्पिटिशन टायप. आनी खानो मारप, तुमी खानो
वर्सान वर्स मारता जेन्ना खानो मारता तुमकां कशें फील जाता? आमी ही फेस्ताची परब कोणूच एकलो सिंगल करिना आनी कोणूच सिंगल मागोना फेस्त आपूण कोत्ता म्हणून. चडशी हे फेस्त आमी सगळे खारवी भाव दांडयेकार जे खारवी भाव आसात तेच ती हे फेस्त मनयतात आनी दुसऱ्यांक आमी कोणाक हे दिनात. आनी तुमी खानो मारता सर, खानो आमी- मारपाक मेळप मीन्स एक कांदो मारपाक हे सगळे वाड्यावयले भुरगे आसात. म्हाका एक संदी सदांच ह्या वाड्यार संदी मेवता. हे वाड्यार म्हाका खांद मारपाक म्हाका सगळे गांवचो लोक दिता, ना म्हणना. आनी हांवूय थिंगा पयलोच फुडें रावता आनी ते म्हाकाय केन्नाच ना म्हणना तूं माननाका म्हूण. कित्याक ही परंपरा आमची जालेली आसा आनी जितले भुरगे आसात आमी तांकां आपयतात तूं हांद मारपाक यो म्हण. आपयले जाल्यार भुरगे कोण येवपाक आडी सोदतात. कित्याक आमी 4 जाण हांद मारतात थिंगा चडशे. 4 जाण म्हळ्यार आनीक डिफरंटूय भुरगे. चडसो हांव ह्या हांद मारपाक चडसो सदांच हिंगा आसताच. सो जे स्टुडंट आसा शिकता फुडें ते फिशींग कम्युनिटीन येवपाचे आहा तर तांकां तुमचो मॅसेज कितें आसतलो? जे आमचे भुरगे जे शिंगतात, आतांचे भुरगे फिशींग दर्यांत वचपाक खुबशे कमी जालेले आसात. पूण आमी मागतात कित्याक आमचे वाड्यार फिशींग कम्युनिटी जी आसात ती सारकी कमी जालेली आसात आनी भुरगेय ना. भुरगे जे आसात थोडे तरी भुरगे आसात ते चडशे इंट्रस्ट घेयनात. आमीच आमी लागून जे आमचे भाव आसात जावं आमचे सगळे वाड्यावयले लोक आसात थोडेशे इंट्रस्ट घेतात आनी हे आपली ही परंपरा हे फिशींग बिझनेस तेणी चालू दवरलेले आसा. आनी जरी तो तेवूय तेणी चालू दवरूंक ना जाल्यार ही बंद उरतली. ही बंद उरपाक जायना. ते खातीर हांव आमच्या खारवी भावांक सगल्यांक मागता ही परंपरा आसा फिशींग जे आमी मारतात दर्यांत वयतात ती आमची चालूच उरपाक जाय. कित्याक आमचे भुरगे हे हितून फिशिंगान बिझनेसान येवपाक जाय. सर तुमी एक स्वता फिशरमॅन जावन आहा, तुमची जर्नी कशी आसली? हांव पळय सारको ट्रेडिशनल फिशरमॅन आनी हांव दर्यांत वचोन आमच्या बापायच्या बारान डॅडीच्या बारान पायच्या बारान आनी सगल्यांच्या गांवच्या लोकांच्या बारान वचोन आमी दर्यांत नुस्त्याक मारताले. आमी पोन्यान वयताले, तांडून वयताले. इतली तेन्ना कास्तीक पडटाली ताणटा म्हणटच, पूण आमकां तितलीच एक्सरसायज मेवताली, तितलीच घोटाय मेवताली. कित्याक तांडून गेलो म्हणटच तुजे सारके मासल घोट जातात, ही स्ट्रेंथ वाडटा आनी ही आमकां तांडपाची सगल्यांक परंपरा आसा. कित्याक आमी तांडून हिंगासान आमी आमचे सारके जे आमचे नावशी गांव आसात ताज हॉटेल आसात थिंगा तेज्याकूय पयस आमचे दोनापावल थिंगा लागून आमी तांडून वयताले. हो आसा हो पळय म्हाज्या फुडल्यान हातून बाब आसा तेजो बापूय आनी आमचे बापूय आनी आमी तांडून वचोन थिंगा हे दवरताले धांवणे दवरताले. इतले 3.5 वरां लागताली पावोंक, 4 वरां 5 वरां लागताली येवपाक ताणून. आनी तेन्ना आमी भुरगे आसले, इस्कॉलाक वचोंक जाय आसले. तरी पूण ही आमची शिकयलेली परंपरा आमच्या जाणट्यांनी आमच्या बावय बापायन ती आमी सोडूंक ना. आमी अजुनूय येयले जाल्यार हांव आतां लंडनाक आसता पूण येयले जाल्यार तुका कोणूय सांगतलो आय एम इनवॉल्व इन दीस फिशींग. म्हणजे आमकां भायलें नुस्तें हाडून खावपाची ह्या वाड्यांत गरज चडशी ना. तो तेच आमचे एक आमकां उमेद कशी आमच्या जाणट्यांनी आमकां शिकयले आनी ती आमी अजुनूय चलयतात. आनी ही चलपाक लागून चडसो आमच्या गांवांत आतां लोक जायतो म्हणून जाला. जायते जाण युकेन गेले आतां सांगला ते भाशेन सिल्वेरान थिंगाय आमी डान्स करतात आनी कितें करतात. पूण आमी आमच्या जाणट्यांनी शिकयलां तें कांयच विसरोंक ना. तो मिनिस्टर जालो, तो MLA जालो, तरी पूण ताका ही परंपरा चलोवपाक कांय हरकत ना. नो म्हूण कोणाक लजूय दिसना. जायते जाण खारवी म्हळ्यार लजतात बट ते आमच्या मदें ना. आमकां ती वडविकाय येना पूण आमी आमच्या पांयार उबे रावतात. फकत आमकां आदले आमच्या मानपान शिकयलेली जाणट्यांनी ते आमी उबे आसात. चडशे गव्हर्मेंट एम्प्लॉय हिंगानात पूण वी आर द सेल्फ एम्प्लॉयड. लोक आतां UK, फ्रांस, पॅरीस गेला पूण ते येयले म्हणटच यू ऑलवेज सी दॅम इन द रिवर. सो तुमी दर्यान दीस पडटले. सो तुमी एक लंडनकार जावन आहा, तुमी टायम पडना हांगासर येता फेस्त अटेंड करपाक लागून. थोडे आमचे भाव जे लंडन आहा ते पावना हांगा फेस्त बीन मनोवपाक. ना पानोवना ना. कितें थिंगा जायते डिफिकल्टी आसात. तुका एक लीव घेतलो जाल्यार थिंगा त्या गांवांत 3 म्हयन्या पयलें बरोवन घालूंक जाय. आमचे भाशेन न्हू. फाल्यां गेलो आनी सांगलें हांव हाल्यां येना परवा येना तें जायना. तूं थिंगा 3 म्हयन्या पयलीं लीव बरोवन घालूंक जाय. ती तर तुजी लीव एप्रूव्ह जाली जाल्यार एक मॅक्झिमम 3 वीक्स लीव दितात ते. पूण ते डेटीर तूं डिस्चार्ज जावपाक जावो आनी तेच डेटीर तूं चार्ज जावपाक जावो, परतून जॉयंट जावपाक जावो. सो ही एक हरकत थंयसर आसा.
आनी ताका लागून सगल्यांकूच एका बराबर येवंक मेळना तेची पॉलिसी आसा अमकेच पर्संटेज ऑफ द पीपल कॅन गो सो एका लागून हिंगासर पूण हे आमचे व्हेरी नायस सी आतां सगळीं धाकटीं व्हडलीं गांवची सगळीं घरांत आहा तितलोय लोक भायर सरोन हे पुरसांक तयार जातात म्हणटच दिसता पडोवंक सगल्यांकूच मोग आसा कित्याक आमच्याय वेळार आतां जायतो भायलो लोक जाला जायतो गोंयकार नासतना पूण ती सगळीं येवन आमच्याहून चड काम ती करतात सो दे लव दीस प्लेस लव दीस फेस्टिवल्स आनी हांव आमच्या मेलेल्या जाणट्यांक सगल्यांक मागता देवा लागीं देवान तांकां स्वर्ग दिवं हें आमकां ताणी शिकयलें म्हणून सर सद्याक लंडन एक गोंयच जाला आनी सद्याक तुमी गोंयचे कितें उगडास येता जेन्ना तुमी थंय आसता गोंयचो उगडास सदांच येता आतां म्हाका जालीं थिंगा 1930 वर्सां आय वॉज द फर्स्ट वन टू गो टू द स्विंडन म्हणटा त्या गांवांत गोंयकार हांव पयलो ओके आनी म्हाज्या फाटल्यान म्हाका दिसता आतां थिंगा आमचे गोंयकारूच 4000 5000 आसतले स्विंडनान ओडकीचे आनी हांव नको दुसरे आतां सालसिटीन बीन आसाय ते खूंय आसात आनी कितले आसात ते बट फेस्टिवल सगळेच होच फेस्टिवल म्हण न्हू गोंयकार आमकां फेस्तां करूंक जाय ते सगळे गोंयकार आपआपणाचे फेस्त येयले म्हणटच फेस्तां करतात पूण आमची मातशी कम्युनिटी चड आसा आनी आमची फेस्तां शिकारांची चड जाताय तितून एक आमचे दांडयेकारांचे सेंट पिटर्साचें फेस्त सो हांव मागता सगळे आमच्या जाणट्यांक जाणी आमकां शिकयलेले तांकां देवान सर्गीचो जागो दिवचो आनी ही आमची परंपरा सदांच अशीच चालूच उरची सिल्वर सर तुमकां लास्ट क्वेश्चन विचारता सद्याक पावस स्टार्ट जाला ह्या फावट पावसाक डिले जालो पावसाच्या सिजनान खंयचें नुस्तें चड लागता पावस आमकां 365 डेज हिंगा नुस्त्याक मेवता नुस्त्याची आमकां प्रॉब्लेम ना सदांच पावस येयलो म्हणटच मातशें नुस्त्याक सुबेज मेवता आनी डिफरंट वेरायटी मेवता डिफरंट वेरायटी म्हणल्यार चडशे बाये तांबडी बाये बाये म्हणटा ते सुबेज मेवता तेन्ना तितलोच टायम 1-2 म्हयने मेवता मागीर ते परत मेवना पूण आमच्या ह्या दर्यांत नुस्त्याची पिकावट जायती आसा बरें नुस्तें टेस्टी मेवता जावं पांपलेट मेवतात गूर मेवतात जे हांवें सांगलें तुका चोणाके मेवतात कुल्ले मेवतात दोडयारे मेवतात मुड्डोची मेवतात डिफरंट मोठे नुस्तें आमकां हिंगा ह्या दर्यांत मेवता आनी आमी ह्या दर्यांत पयलेसान ट्रेडिशनल जालेले आसात आमी एक बरे स्विमर बरे पेंवपी बूड मारून हिंगासान थिंगा दुसऱ्याक धोत्ताले आमी हेवता तेन्ना हिंगा बूड मारून एक 15 मिटर अशें बूड मारून आमी दुसऱ्याक खेळटा तेन्ना धोत्ताले आनी हांव सांगता तुका हांव जे हारे पळय तुका दिसती पडटात ते आमी थिंगा ब्लेसिंग केलेले आसात ते हारींचेर सकयल वचोन हांव माती हाडटालो जायते भुरगे हांवूच न्हू पूण आमी माती हाडटाले सगळे इतले आमी स्विमर हे दर्यांत नासताले हिंगासान हांव स्विमींग करून जुवारी ब्रिजा कडेन वचपी थिंगा वयताले जायते भुरगे एकठांय जाताले आनी कंपिटिशन अशें करताले तेन्ना आमी दर्यान आमकां सदांच हाटायलेले आसात सांपेद्रून हाटायले आसात कितलेच पावट आमी बुडले जाल्यार लागून आमकां परत जिवीत हें आमकां सांपेद्रून दिलेलें आसा सर आतां आमी सद्याक केपेला कडेन पावल्ले आहा आनी थंयसर एक तुमी फुलां घातलेलीं आहा ताचो तुमी इम्पॉर्टन्स सांगूं शकता आमी त्या प्लेसीचेर या हिंगा फुलां पळय घातलेलीं आसा तो आमचो पुर्वजांचो एक खुरीस आसलो तो पयलो सान खुरीस थिंगा आसा आतां तो कितें जाला डॅमेज जाला मोडला परत आमी खुरीस तो बांदपाचे आसात आतां फादर आमकां म्हणटालो हिंगा खुरीस आमचो भागयोन थोमासाचो हिंगा खुरीस बांदपाचे आसात तसोच आमचो पांच जुजेचो हिंगा खुरीस बांदपाचो आसात थिंगचो आमी खुरीस काडून हिंगा बांदलोलो पूण हिंगा आतां भागयोन थोमासाचो खुरीस येतलो तशेंच आमी हिंगा पयले सान म्हणलेलें भागयोन सांत जोजफ वाजाचो हिंगा खुरीस बांदपाचें ह्या वर्सा बांदून जातले नेक्स्ट इयर वयतले कशें ना आतां फादर आमकां कशें कितें गायड करता ते भाशेन आमी ह्या खुर्साची आतां फुडें डिसिजन घेतले कशे भाशेन बांदपाक जाय तसोच आमी फादर सांगता ते भाशेन हो खुरीस आमी बांदून घेतले सो थँक्यू तुम्ही तुमचो टायम दिलो म्हणून आमी सद्याक पावल्ले आहा केपेला थँक्यू व्हेरी मच
Pace putarse por el café en Amén. Ah,